आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. आयज आमी परब मनयता जेजूच्या सर्ग प्रवेशाची दोवाची परब, Ascension of our Lord. पुनर्जीवन जावन 40 दिसां उपरांत तो कुडचोडीत जावन आपलेच परबेन स्वर्गाक गेलो. पूण परब आमकां वयर बरोसो आमकां आमी बापाशी कुडचून आयल्या बापाशी आमी वयतले. आनी आयज ह्या दिसांत आमी मागता फ्रँकी फेर्नांडीस आनी मानुएलिना फेर्नांडीस जी आपलो आयज लग्नाचो दीस मनयतात. तशेंच मागूंक लायला लग्नाचो दीस मनयतना फेलिक्स आनी सुनंदा. तशें वाडदीस पडटा वेलिंगटन. आयज दोन भुरगीं पवित्र सभेन भितर सरता, पवित्र स्नान ते घेतल्या तांचे कुटुंबा खातीर मागता. तशें लग्न जातलो आयज मावरेस फालेरो आनी सुप्रिना कास्ताना तांचे खातीर ह्या दिसान आमी मागता. तशेंच हे मागणे आमचे चालूच आसा. मिसांत मागता आमी कोरोना व्हायरसा खातीर तो नोकूच जावन ताका बेगीनूच सोकर मेळून वाकांत आयिल्लो आख्ख्या संवसाराचेर तो काबार जावन पाख्य आमी वचपून आमी ओडकून घेवया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव संवसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसोन पागयो सदांच आत्वार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोरबेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवं. आमेन. सोर पोरबेदार आनी भोव मोगाळ बापा,
जेजू आयच्या दिसा तुवें सुर्गीचे मोहिमेक उबारलोय देखून सदोस वरीत काळजांनी आमी तुका आर्गां दिता आमचे दिश्टी भायर वचूनय तुवें ताच्या हातान घाल्लो सगलो अधिकार घेवन जेजू आमच्या मदीं आसा आनी आमचो संवसार चलयता म्हूण आमी थीर भावार्थान सत मानता तो सगळ्या मनशाकूड आनी सोर रचना जेजूचे मोहिमेंत वाडो घेवंक पावसोर आमच्या जोड्याकल्याच्या अभ्यासांत आनी धंद्यांत आमकां ताच्या वावराचे पुर्ते बागेरी कोर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचवा. मोगान थिओफिल जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गाक उबारून व्हेलो त्या दिसा फुड्यान ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे वेंचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या पोस्टार मरना उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिन्सवार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं ताचे कडेन उलयलो. ताचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसालेमांतले कोर्सोलोना जावन पूण बापान केल्ले बासवणेंत रावन जेजून तांकां फरमायलें. ताणें सांगलें, ही बासवणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुआवांक उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे सोंपले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवटी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावन तुमकां पडलेले ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसालेमांत सगळ्या जुदेया आनी सामार्या आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्या. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजू वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखां व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. ओचीत धवी आंगवस्त्रां घालून दोन मनीस शिसाक दिश्टी पडले. ताणीं म्हणलें, गालिल्याच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी स्वर्गाक वेताना पळयला तोच परतो येतलो. देवाचे उतर. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सदोसाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गाक. एकदा म्हणया, सदोसाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गाक. सोमे स्पर्जांनो ताळयो पेटात. सदोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करा. कित्याक देव व्हरत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बेग दवरचें. सगळे पृथ्वीचो व्हरतो राजा तो. सभा सदोसाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गाक. सदोसाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गाक. तुतुऱ्याच्या गणगणात सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात गाजोयात.
चोडटा सरकार आख्खे पृथ्वीचो रास जातो सगळे तुमचे निपुळ्यान ताच्या मानाक वाजोत्रां वाजया राष्ट्रांवर देव राजवट चलयता पवित्रतायेन सिंहासनार बसून तो आपली राजवटी चलयत आसा सभा संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडटा सरकार उदराक सगळी मिळवया हालेलुया संसार सोपो करूया हांव तुमचे संगाती आसा हालेलुया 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 सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं मध्यमाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान निर्माण तुका सोया 11 घालेल्याक जेजून आपणाक मेळूक निमलेल्या दोंगराक गेले जेजू पडना फुडें ते जेजूच्या पांयां पडले तुरितात ते थोडे दुबावले जेजून फुडें सरून म्हणे स्वर्गार आनी संवसारात बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या म्हणटच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन ताका म्हजें शीस करात आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी ताका पवित्र स्नान दियात आनी सदांका होय संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका ख्रिस्त बाबडे नायस वड बरो जेजूच्या सर्व प्रवेशाची essential of our Lord. जेजू मेलेल्यांतलो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो आनी 40 दीस अशें आयज पयल्या वाचपाक आमकां आमी आयकलां 40 दीस जेजू पुनर्जीवन जालो जेजू ताचे मदें दिसतालो ना दिसतालो येतालो सभा तरेन ताका तो दिश्टी पडलो ताचो बाबा घट केलो कसो ताचे दुबाव पयस केलो आपूण खरेंच जिवंत जाला आनी शिसाचे भावाक घट जालो तरी आसतना ते भियेले 40 दीस ताचे सांगात रावलो 40 दीस आमकां पयलीं पुस्तकां जायते फाटी मेळटा नोय 40 दीस आनी राती ते थारवात रावलो इस्रायल प्रजा 40 वर्सां अरण्यांत उरली जेजून 40 दीस 40 राती उपास मागणे केले आपलो वाव सुरू करताना गोशीक वाव मिसा बातिस्म घेतल्या उपरांत जोवाच्या हातांतले आनी हे 40 दीस शिसा सांगाता तो सभान तरेन आसलो पुनर्जीवन जालो 40 दीस उपरांत परत आपल्या विसांत तो आयिल्लो घेवन सायबिणीच्या कुसव्यान आयिल्लो मनीस जाल्लो हांगा ताचे विसांव संवसारान जे पर्यंत दिसता तो दिश्टी पडलो काबार जाता म्हणटा हांव वेता बरो पूण हांव तुमकां शारांती धाडटलो फुडल्या आयतार आमी 50वो दीस मनयता पेंटेकोस्ट ताका म्हणटा पेंटेकोस्ट 50वो दीस तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा आपूण वेता पूण हांव तुमच्या संगात आसा तोच देव
बाप देवपूत आता देव पवित्र आत्मो तो शाबुती तुमकां धाडटलो आनी फुडल्या दिरा पवित्र आत्म्याची पडो पेंटेकोस्ट संडे आनी ते सीस उदीक बुडान पडटा जेजू वेदना ताका सांगता वचा सगळी पदवी तुमकां दिल्या हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्यांक तुमी शिकोवंक जाय म्हजें शीस करूंक जाय हें तुमचें मिसांव सगळो संवसार म्हाका वळखूंक जाय आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी ताका बातीन दिवंक जाय आनी संवसार सोरोपर्यंत असो आदिसान आसा आनी आसतलो तुमच्या संगात आसा तसो तो गेलो परत येतलो आमी म्हणटा ताका सेकंड कमिंग दुसरे येणे जेजूचे आमी रावता येतलो पूण तो आमच्या संगात आसा जसो आदी आसलो तो मनीस जालो अदीक मनशाक दिश्टी पडलो आनी आतां स्वर्गाक चडलो आदी आसा तसो आतांय आसा आमच्या संगात आसा आनी शीस ह्या जेजू 40 दिसा उपरांत सुद्दां पवित्र आत्म्याच्या गोडान हें ताणें ओळखून घेतलें आनी जोडी म्हणी जेजूक ताणें शिकलाय आमी जेजूचेर फाटल्यान जेजू आमकां दिश्टी पडना पूण तो आमच्या संगात आसा पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या संगात तो वावुरता हे संवसारांत वावुरता आमकां ताची गरज तो आमच्या संगात आसा हे खातीर आमी भिवूंक फावना तसो व्हड्यान शिसांक दिसलो तो न्हिदला म्हूण तेजो कित्याक भियेला हांव तुमच्या संगात आसा आनी आयजूय ह्या अदीक ह्या वादळ व्हडाचेर वेळार जेन्ना कोरोना वायरस हांवें आयकला जेजू आमच्या संगात आसा तो आमच्या देव आमच्या संगात आसा आमी भिवूंक फावना म्हणटच असलें मन घेवन जेजूक आमी आचेर करून आमी जिवोवया तितलेंच न्ही पूण आमकांय जेजूक परगटपाचें मिसांव कार्य आसा बातिस्मान आमी जेजूक परगटुया आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगुया दुसऱ्यांक जेजूचें शीस करुया जेजू गेलो जिवंत जालो सो बापाचें गेलो ही आमी सत मानता हो आमचो बाबाळ तो उचारिया सत मानता देवा सत पदवीदार बाबा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे बियास्पदा आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरमी समावलो आंगवार मोरे दाय जल्मलो पोस प्रेताकाल ताणें खूस सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सत पदवीदार बापाच्या उंचव्याक बसला थंय ताण जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण आनी सासणाचे जिवी आमेन मागुया थोडो वेळ पवित्र सभे खातीर जो पवित्र सभा जरी लॉकडावन आसा पवित्र सभा वावरता मागता अरे दुसरो पाप साहेबाचो आमचो विस्वाचो पोरचेक त्या लॉकडावनान सुद्दां कितें तरी दिवंक एकठांय हाडूंक जावं कुटुंबांनी जंय डॉमेस्टीक चर्च आमी म्हणटा पावक संदेश पावक ते ताचे प्रयत्न ताचे मागणे बापा आयक पवित्र सभेचे मागणे आयक भावार्थान केल्ले मागणे आयक देशाचे सरकार वावुरतात ही पिडा पयस करूंक जावं सायंटिस्ट डॉक्टर्स हे वॅक्सिन काडूंक उपाय सोदतात बेगीनूच मेळूं आनी ही पिडा आयिल्ली पयस जावंक आमी मागुया हे वायरसाक लागून जायते दूख आयले जायतो लोक मेला जायते पिडीत आसा
कुटुंबां दोशी जाल्या एकामेकाक पडूंक मेळूना जावं असल्या वेळार पेकोडी पावोवप बुजवण दिवपी तुजे खातीर माग ह्या वेळार माग तुझे मनान आसा तें सांग ह्या वेळार देवा Bapak yang bermagna Kristus mencela surga bermi. Amin. Udah selalu berbeda. Amka satu dalia. Amce सुख, amce दुःख, amce पीडा, amce अडचणी, amce उसके, amce कुटुंब, आमचो वाव आणि व्हायरस जो आकार धाडला संवसाराक तो बदलून म्हणून सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणाक वेदिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला आमकां जिविताचो उंडो जातलो सासणाच्या सासणाक देवाची सोय देवाचो पूत मनशा सोम्याचो भागीदार जावंक पावलो तशेंच उदकां नाकासरांचे कोडये भरपी ताच्या देव सैमान आमी वांटो घेवंक पावलो स्वर आमी घालता जेजूच्या रक्तान बदलतलो तातूंत आमी काडून उदक घालता म्हणजे आमी आमकांच जेजून विसर करता जेजू बरोबर आमचीच भेट आमी करता सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रस्त्यार आमी तुका देव वाचता तुज्या उदारपणाक वेदिलाय तो दाखाचो स्वर आमी तुका भेटयता दाखवानी दिला आनी मनशाच्या वावरान केला आमकां आत्मीक पिवण जातलो ससनाच्या ससनान देवाची सोय सर्वेस्परा देवा लालमीक मनान आनी पापकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं म्हजे खोटेपणांतलो म्हाका धुवून काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या देवा स्वर्ग आनी संवसाराच्या रचणारा सोर अधिकार घेवन आमचो संसार चलयतालो तुजो महिमेवंत पूत बोखोन मनशाच्या वावरान तयार केल्ल्या उंड्या सऱ्याच्या ह्या समर्पणान आपलो सोडवणेचो वावर निरंतरी चालू दवरता आमचोय दिसा दिसाच्या घामाचो वाव आनी आमच्या समेस्तांचे म्हाताऱ्यांचे आनी जाणट्याचे थंडण्याचे आनी भुरग्याचे काम करून थांगता तांचे आनी थांको नासतल्याचे सादें जिवीत त्याच सोडवणेच्या वावराक फायद्याचे जावं ते आमी आतां ह्या समर्पणान तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां वारुया अभिती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर कडे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा सोमी जेजू महिमेवंत राजा हातखाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून
देवदूतांच्या जैता गायनामध्ये दबाजान स्वर्गात चढून गेलो. देव आणि मनशामध्ये मध्यस्थ, संसाराचो मनसुबेदार आणि सर्गीच्या दरबाराचो दोनी आमकां साडून वेचाक न्हय, पण आमचो बरवासो जावच्या. जेसू आमचे मदलो तुजेशी बाबा उतरून गेलो. जेसू पवित्र सभेचो ओरोम आनी मस्तो जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्काच्या सदस्याच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दंबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेर कश्ट मरण सुसुपेच्या आनी जेजून उडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे कसत समर्पणची. तेच तरी जेवण जातोच जेजून कास घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोरालाचे रगत, फातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Somesporatke prytubice rozstawili, tycie poły sobie co miasto. A Francis amcia bakiel baba, Filiper amcia boli baba. A soglia jadniki warga borobor I kapniki pogan badaj.
पुरोचोरपणाचो बरोबर सदरमेल्या ती आमच्या बाबा भयणाची कापूत कर तांकां तुजे इश्टागती बेल्ल्या समेस्ता तुजे पोसडीत मुखाबळ पडून फावो कर आबा समेस्ताची तुया करपूण आमी मागता आंकवार देवाचे बाई सगादी भाग्यो तुझे तुझो पती भाग्यो दोन दुतर भाग्यो तुझे वास आज सोरकारी तुका मामल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासराच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या संगताक तुजी गोयबा गावून आमकां फाव कर जेस क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं त्याचे सुवरवी त्याचे सुसानगा त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सर्वोद्वेगार बाबा सर्वबंधन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना बापानच पाठयलो बापाशी गेलो त्या जेजून शिकयल्ले मागणे सिसांक शिकयल्ले मागणे आमकां म्हणून शिकयल्ले मागणे बाबा धीर घेवन म्हणे आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कायणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवा सर्वेस्परा सोर वायटांतली सगळ्या वायटांतली पिडेंतली कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवा दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखात आणि आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पापकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक पडयलो तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता संवसार पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचे दीस काड आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक माई मगान शांती दिया शांती विस्तृत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी एवढा एवढ्याची कृपा आमकां आसीत घालता मिसळ करता आमी उडो सोरो मिसळ जाता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडीची आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ते श्रोतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळ्ळो पेकोणीचे मागणे दोन मिसां जाता आमकां पेकोय म्हण सगळ्या वायटांतली एवढा आमी एवढा जेजू घेतल्या तुमकां घेवन जायत्यांक घेवन मेळो ना पण तुमच्या काळजांनी जेजू येवं दी सदांच आसा आमचे सांगात नुस्तें उण्यांत आसा बरो पूण आमचे सांगात आसा सोर भोंवती आसा ही आमी अनुभवू तोय तुमकां पेको सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवट वेता ती म्हजे जोडटी आनी खास काडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं
जिवंत जावन 40 दिसांनी स्वर्गांत चडलो, नव्यान येतलो. पूण आमच्या संगात तो आसा, एवढ्यान तो आसा. भावार्थान ताका घेता ती सुवागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिवितांत सांबाळून प्रार्थया. मोगाळ बाबा, स्वर्गार चडलेल्या आनी आमकां स्वाद करून तयार करूंक गेल्ल्या तुज्या पुताची महिमा आमी आज समरुंल्या. आनी ह्या समयार उंड्या सऱ्याच्या रुपान त्या महिमेमोन जेजू घेतला. आमचे दोळे आनी काळीज सर्गीच्या सुखाचेर दवरूंक आनी त्या बरोबर तुवें जोड एकल्याक नेमलोलें काम आमी तरेतरेचो वावर करता. तर आमचें काम संवसारांत जतनायेन करूंक ह्या समारंभाचो फोड जावली. जेजू स्वर्गार वयच्या आदी आमकां दिल्ली आज्ञा पाडून सोडवणेची बरी खबर हेरा मनशांक बरगटूंक आमकां बोड दी. आनी ताणें केल्ले बासावडे प्रमाणे अजापाच्यो खुणा आमच्या जिवितांत वाडय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्तो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आशिर्वाद घेवया. आशिर्वाद तुमचेर सगळ्यांचेर जे हांगा आसात, भायर आसात, परदेसांत आसात, बोटीर आसात, तांचे सगळ्यांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, भुरग्यांपणाचेर खेरीत देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. सर्व वेदांनी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.